किटलं हळदण्या कोळमा वाड्यार एका घराक उजो लागलो त्या वेळार घरात कोण नासलो, पण घराचें सुमार 2 लाखांचें लुकसाण जालां. लासलें तें घर सरिता लिंगूडकारालें. कोळमावाडो हळदण वाड्यार ती रावतात. काल अचकीत घराक उजो लागलो त्या वेळार घरात कोणूच नासलो, पूण शेजाऱ्यांक धुंवर येतासो दिसले उपरांत धांव घेत तांणी उजो पालोवपाचो यत्न केलो. उपरांत फायर ब्रिगेड आपयली. तांणी आपलें काम केलें, पूण सोफा सेट, कपाट, लायटीची उपकरणां आनी हेर वस्तू धरून 2 लाखांचें सुमार लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. हांव भायर सरलेलें इतल्या म्हाका कॉल येयलो उजो लागलो म्हणून घराक. सो हांव बेगीन म्हणजे आनी कशें कितें तें कांय विचारूंक ना. मागीर हांगा येवन पयलें जाल्यार हांगा सगळें उलपालेलें आनी तितल्यान सर मागीर 1:30 खंय फायर ब्रिगेड येयली. टायमींग सगळें एडजस्ट खबर ना. आनी मागीर पळयत जाल्यार खुबशें लुकसाण जाल्लेलें आसा. त्या घराक उजो लागलो हय, कसो मे बी शॉर्ट सर्कीट लागलो. कितें नुकसान जालां आतां सद्या, कितें उरपाल्लें आहा भितर? जाला एक 1.5-2 लाखा कडेन. कितें उरपालें हितून? आलमार आसा, सोफा, फॅन, लायटीचे म्हणटा सगळें उरपालें. ते म्हाका परते करून जे आसा सगळें. या हितून कोणा इंजरीज बीन कितें जालें? इंजरीज ना. हांव आनी म्हाजो चेडो रावतात. आमी दोगां भायर आसलेली. तो नेबरागेर आसलो आनी हांव भायर सरलेलें म्हापसागेर. तुम्ही कामाक गेल्ले आनी तो चेडो नेबरागेर आसलो? ना, हांव म्हापसागेर गेलें. तुम्ही म्हणजे कामाक गेल्ले आनी तो घरा कडेन आसलो काय भायर शेजरा कडेन? भायर शेजाऱ्यांगेर आसलो. ओके. मागीर कोणें नेबरान पळयलें? नेबरान पळयलें धुंवर येता म्हणून ते मागीर पयलें येवन जाल्यार हांगा सगळें पॅक आसलें न्हू, धुंवर जाल्लें मागीर तेंच्यांनी मातशें काडलें. मागीर फायर ब्रिगेड येयली. हें जें कितें नुकसाण जालां तेजें म्हाका कितें तरी मदत जावची उजो लागल्याचें कळटकच सगळ्यात आदी धांवून आयले ते शेजारी. तांणीच हो उजो पालयलो, सांगता तुकाराम. कितें जाल्लें नेमकें? हांव रानान गेल्लो बोकड्यांक घेवपाक. म्हाका धुंवर येता म्हणून हांव पळोवपाक येयलो हांगासर. पळयलें जाल्यार मागीर हांव तेज्या हेका आपोवन गेलो भावाक केलो उदक काडटा. मागीर आमी शेजारी येयले धांवन सगळ्यांनी उदक पालयलें. खंयचो सुरवात जालो उजो पयलो पेटपाक? कितें कळलो? ना बंद आसलें. नेमकी गजाल कितल्याची? 12:30 पयले फुडें तेन्ना उजो सगळो पेट्टालो भितर? पेट्टालो सगळो धुंवर जाल्लो. ओके. थळावो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरानय सरिता लिंगूडकाराचें लासून गेल्लें घर वचून पळयलें आनी जाता ती मजत करपाचें उतर दिलें. I don't know the reason, but suspected to be short circuit. So आता बस जालें सगळें घर उजलो ना म्हणून आनी सगळें काबार जालें ना. But there has been damage to the cupboard, the sofas, the fan, the electricals. So that has been the basic loss. So I think the loss may be around 2 lakh rupees which the matter suffered. And we are following up so that we can get something done for them and restore so they can live there properly. So this is house of Sarita Lingudkar here in Koilmawada. Because let me see what exactly is required and immediately we will work to help. Even from my side I will be helping. There's not a problem from that. But what is needed is immediately to be attended. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आनी संगीता ओली.